To pay tribute to the tribals who had died during the agitation in 2011, UTAA will commemorate their lives on May 25th. The UTAA has requested the Chief Minister and Prime Minister regarding making Govind Gaude the Tribal Minister. UTAA has also requested for hastening with political reservations and the tribal bhavan work. लेट मंगेश गांवकर आनी लेट दिलीप वेळे हे हेंचे बलिदान जाल्ले आसा. आपल्याल्या जे घटनेनुसार जे अधिकार आसात जे 12 मागण्यो आमी सातारा मुखार दवरल्यो त्या मागण्यां खातीर आंदोलन आमी फाल्यां 4 रस्ता 1 दिसा बंद दवरलें. यशस्वी आंदोलन जालें आनी हे नंतर हे आंदोलन सोपले नंतर मंगेश दिलीप हांकां जाळून मारले आनीक ह्या ट्रायबल लोकांक त्या दृश्टीन ते आमचे शहीद जाल्ले अशे 2 कार्यकर्ते आसात. दर वर्सा 25 मे हो प्रेरणा दीस म्हणून गोंयभर ताजी आमी याद दवरतात. आनी उटा संघटना आनी ट्रायबल डिपार्टमेंट ह्या दोगांच्या मार्फत हो दीस तांच्या उल्हासा खातीर श्रद्धांजलीचो दीस म्हणून आमी आठवण करतात. ती ट्रायबल डिपार्टमेंट जे आसा ते एक स्वतंत्र डिपार्टमेंट आमचे जे ट्रायबल मिनिस्टर आसात ते गोविंद गावडे तेणी केल्ले विधानसभा गांवांत सुद्दां 5 वर्सां बरें काम केल्लें आसा, बरी योजना काडली आसा आनी तळागळांत हे डिपार्टमेंट पावोवपाचो प्रामाणीक प्रयत्न केलो आसा आनी अत्यंत लोकप्रिय अशे हे एसटी समाजा भितरले लिडर आसात. तांचे कडेन हें खातें दिवचें अशी आमी तांचे कडेन मागणी केल्ली आसा. आनी कॉर्पोरेशन ही ट्रायबल लोकां खातीर काम करता ही परवरेच्या ह्या गोमंतक गव्हर्मेंटाच्या समाजाच्या जागे सज्जीत जमीन आमकां त्या परवरेच्या पुनर दिल्ली आनी म्हणून गोंयच्या 12% लोकांची ही मागणी आसा ट्रायबल भवन आसा जाता बेगीन जावचें माननीय मुख्यमंत्र्यांनी म्हणून आपूण लक्ष घालून जे कांय सोपस्कार जावपाचे उरला गेल्ले वर्सा बजेटी प्रोविजन सुद्दां केल्ले आसा. आमी तेंचे विनंदन करता पूण हो प्रोजेक्ट जात तसो बेगीन कमेस जावचो अशी आमची मागणी आसा. जे सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आसा उदाहरण पॉलिटिकल रिजर्वेशन ना, ट्रायबल शेड्यूल एरिया ना, ट्रायबल कौन्सील ना, हे प्रश्न जे आसात ते सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन आसात आनी म्हणून प्रायम मिनिस्टरा कडेन आमचो गोंयच्या ट्रायबल लोकांचो आवाज पावतो कळचे फिलिंग्स कळचे म्हणून माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आमी प्रायम मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आमचे डेलिगेशन तांच्यानी वचचे अशी तेंचे कडेन आमी एक रिक्वेस्ट केल्ली आसा. ब्युरो रिपोर्ट हॅरल्ड टीव्ही.